वॉच स्पायसाच्या ऑपोजिट थंयसरूय सगळे आखे शिमेर जाल्यार शिमेरूय रस्तो बांयडींग आसा ते जे क्लब कुबानाचे हेचो ब्रॅकांचा जागो घेतला तेज्या फुडल्यान सचिना नगरा कडेन तेजे थंयसरूच आख्खे एका नाग्यान जाल्यार नाग्यान आसता तेन्ना आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता कित्याक ह्यो गाडयो तुम्ही एक लेटर करा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक आनी ह्यो गाडयो रस्त्यार रावता पळय त्यो बंद करा नाल्यार तांकां फायन तरी घालूंक जाय प्लस पुलिसय केल्या पुरो फायन पार्किंग ना तुवें आनी ते आपणाक पाचे मुतपाचे सगळे थंयसरूच करता न्हय ना आमचे गोंयकार गायकवाड वताना सगळ्यांची टॉयलेट पार्किंग भरतात गाडयो ह्यो जाली रावता एक्चुअली म्हाका दिसता तेंच्यांनी लास्ट 2-2.5 म्हयन्या पयलीं मिटींग घेतलेली दिसता तेंच्या भितर आनी तेंच्यांनी एक एप्लिकेशन केल्लें जे एप्लिकेशन जावन आसा हेका लागून आमच्या गोवा मायल्साक लागून जे गोवा मायल्स कंटिन्युअसली एअरपोर्टाच्यान हॉटेलान ड्रॉप हाडटा आनी खंयसर तरी लागीत रावता आनी तेंचो जो ट्युरिस्ट बिजनस आसा ते उखलता सो तेंच्यांनी आमकां लेटर करता म्हणून सांगलेलें की मातसो आमकां खंय तरी सपोर्ट करा कित्याक आमचें पोट चलना म्हणून आनी हांव 1.5-2 म्हयने लिव्हीर आसलो त्या कारणाक लागून ते पावोंक ना आनी आज ते लेटर घेवन येयल्ले पण मजगतीन तितून आनी एक प्रॉब्लम तेंचो घडला पळय तो व्हडलो आख्ख्या गोंयान जाला पळय तो कॅब एग्रिगेटर जे स्पेशल गॅजेट गोवोरमेंटान काडलेलें आहा दिसता म्हाका दिसता एप्रिलान वो मेन कितें तरी सो तेंचें सजेशन ऑब्जेक्शनाक लागून ते पंचायती कडेन येयल्ले पंचायतीचो सपोर्ट घेवपाक आतां पंचायतीचो सपोर्ट म्हणशी जाल्यार आमी आरपोरा नागवा पंचायत फुल्ली आमच्या टॅक्सी भावां वांगडा उबे रावतले कित्याक तितून 2 गोश्टी आसा आमकां तेंच्या तूं चिंतशीत जाल्यार ट्युरिस्टांचो 2 मुद्दे आसा एक तांकां फेर रेट जाय आसता लो रेट आनी दुसरो तेंची सेफ्टी आसता जी सेफ्टी म्हणशी जाल्यार आमचे गोंयकार टॅक्सी भाव नंबर 1 आसतले इंडियेन जे सेफ्टी प्रोवायड करपाक आतां रेटीचो कितें इश्यू आहा तेंच्यांनी गोवोरमेंटा कडेन बसोन डिस्कस करून कितें पळय जी रेट जाता ती तेंच्यांनी फायनल करून ईच एंड एवरी हॉटेल जी व्हडली मेजर हॉटेल्स आसा सगळे विलेजींनी जावं जी मेजर जॉयंट्स आसा आतां आमच्या आरपोरा म्हणशीत जाल्यार एक 7-8 व्हडलीं हॉटेलां आसा तितून तेंच्यांनी एक चार्ट लावचो व्हडलो बोर्ड करून जशें हायवेचेर आसता पळय व्हडले बोर्ड्स तसो बोर्ड करचो प्लस आमचे सब स्टेशन सेबेस्टियन चॅपल मागीर ड्रीम सर्कल म्हण अशे स्पॉट्स आसा थंयसर तेंच्यांनी ते रेट्स आपले बोर्ड्स लावन सोडचे आनी ट्युरिस्टाच्या सेफ्टीक लागून तेंच्या नॉलेजीक लागून तेंच्यांनी तीच रेट आपल्या वेबसायटीचेर घालपाची ट्युरिजम वेबसायट आनी ट्रान्सपोर्ट वेबसायटीचेर क्लॅरिफिकेशन मेळपाक हेका ट्युरिस्टाक की बाबा ही रेट आहा ती घातल्या आनी टॅक्सी कार घेवन वयता पळय आनी हेजेर आहा पळय ती सेम रेट आसा म्हणून सो हितून इतकी ट्रान्सपरन्सी जर मेळ्ळी जाल्यार म्हाज्या हिसपान ती ऍप हाडपाची गरजूच ना फाटींत एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो जरी तर तूं मोप्पा एअरपोर्टाचेर गेलो रेंट कार घेवन दिवपाक तुका बंदी मेमोरंडम काडलो रोखडोच गोवोरमेंटान की तुका एलावड ना तूं दुसऱ्या हितून वचून तुवें गाडी तुजी भाड्याक दिवची म्हणून हांव न्हू हांवें पळयल्लो हो व्हिडिओ खरी काय खबर ना म्हाका तशेंच हांव कितें म्हणटा एक मोप्पा आमचो गोवा मायल्साचो एप बेस्ड टॅक्सी येता ड्रॉप करता आनी परत खंयसर येवन रावता तें कितपत सारकें आसा तेकाय रावपाक रायट ना न्हू तेणी खंयसर तरी ऑफिसान बसून धंदो करचो पडलो ना तूं जर म्हाका सांगता म्हाजी रेंट कार आसा हांवें म्हाज्या घरा कडसूनूच ऑपरेट करपाची जाल्यार तेणी तेज्या ऑफिसानूच बसून ऑपरेट करूंक जाय ना की तेणी हाडून थंयसर हांव म्हाज्या घरा फुडल्यान सांगता हांव नको तुमकां याद आहा जाल्यार एक 2 वर्सां पयलीं एक एक्सिडेंट जालो आनी 3 जाण मेल्ले एका फॉरेनरान 3 ट्युरिस्टांक मारून उडयल्ले ओके आयज तूं वचोन पळय थंयसर 4 ना जाल्यार 6 तरी गाडयो एप बेस्ड टॅक्सी रावता आनी हें जेन्युअन रिजन हेंचें कित्याक फाल्यां थंयसर जर एक्सिडेंट जालो आनी कोण मेलो जाल्यार तेका रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो जर बंद करूंक जाय आमी आमचे सायडीनसून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकूय लेटर करतले आनी स्पेशली आमच्या PIक लेटर करतले की तेणीन तेजेर ट्रॅफिक सेल आनी दुसरो दोगांकूय आमी लेटर करतले अंजुना पुलीस स्टेशनान आनी मागता तेंच्यांनी ज्या जाग्यार पार्किंग आसा थंय रावता आमकां काय प्रॉब्लम ना पण जे पार्किंग ना थंयसरूच गाडी दवरता आनी रावतात आनी पांय वयर करता ते स्टेरिंगाचेर पांय दवरता आनी न्हिदता थंयसर सो आमचो कन्सर्न मेन कितें तुवें गाडी खंयसरूय पार्क करपाची ना तुजे कडेन जर पार्किंग आसा जाल्यार तुवें दाखोवची पार्किंग न्हू आतां जर हेंकां जर हेंच्यांनी पार्किंग दाखोवंक जाय गोवोरमेंटाक जाल्यार एप बेस्ड टॅक्सीनी पार्किंग दाखोवची पडली न्हू आपलो लोकांक दाखयल्लो आसा आनी आमदार वावुरता
आतां 7-8 वर्सां जालीं आमदार वावुरता करपाक, खंयसर ना खंयसर तरी ते मिसकम्युनिकेशन जावन म्हाका दिसता ते कॉर्डिनेशन जायनासतना उरता. सो हितून आमदारान आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, CM, टुरिजम मिनिस्टर हांकां घेवन बसोन हेजो सुटावो एकदांच काडपाक जाय. गरज ही कित्याक आयज जर तर हांव नको पूण म्हाज्या हिसपान रेंट कार खंय तरी कॅपिंग केल्लें आसा. सो ते फाल्यां जर रेंट कारांचे जर पोट मारूंक गेले ती तांकां स्लो डेथ कशी, तेचो फुडें बिझनस बंद पडटलो. हेंचो तर आतां हे जर असोच जर हेंच्यांनी आमचो ॲप हाडलो जाल्यार हेंची आतांच डेथ जातली, कित्याक फुडें तेंचें चलचें ना. आनी फाल्यां आनी 5 वर्सांनी जर तूं म्हणशीत की बाबा ना हें चलना परतून हेंकां हाडया म्हणशी, त्या टायमार हे आमचे टॅक्सीकार खंय तरी बार्रांनी बसलेले आसतले बाटल्यो घेवन, मागीर तेंचे ते गाडयो चलोवपाक जावच्यो ना. सो गोवोरमेंटान हेजेर नितांत गरज आसा की जाता तितको लोकांक लागून, आनी आमी केन्नाच इनवॉल्व जायनासले हितून. कित्याक जायनासले आमकां खबर आहा गोवोरमेंट आनी टॅक्सीकार बसून खंयसर तरी डिसिजनार येतले. पूण आयज जे जाग्यार पावल्या पळय हो टॅक्सीचो बिझनस जो पोर्तुगीज टायमा वचून चलतालो पळय तो गोंयकारांच्या हातीनसून काबार जातलो. थोडे सांगतात की आमकां अशी गरज आसा, जे उलयतात पळय तांकां सांग 1-2 म्हयने टॅक्सीन भोंवन दाखया आनी एपान भोंवन दाखया. हांव चॅलेंज मारतात तेंच्यांनी सांगचें की बाबा आपूण 1 म्हयनो अमक्याच्या टॅक्सीन भोंवला गोंयकाराचे आनी अमक्याच्या एपान भोंवला म्हणून 1 म्हयनो, दोगांचे 1-1 म्हयने भोंवन दाखोवनी, सांगूनी मागीर तेणी खंयचो फिजिबल आहा पळय तो. आयज हो सुटावो जायना जाल्यार फुडल्या काळान जे आमी सेल्फ एम्प्लॉयड म्हणटात पळय ते खंयसर तरी लोकांचेर उपासमारीची पाळी. रिक्वेस्ट करता कित्याक हांव गोंयकार, आमच्या घरांनी टॅक्सी आसा, सगळ्यांचे टॅक्सी आसा, ऑल ओवर टॅक्सी आमचो जो कोस्टल लायन आसा पळय सगळ्यां कडेन टॅक्सी आसा. सो सांबाळपाक जाता जाल्यार ते तुमच्या हातीन आसा. गोंयकाराचो धंदो गोंयकाराच्याच हातीन दवरा. ॲप बेज हाडटा आनी तुमी जर गोंयकारांक काबार करूंक सोदता जाल्यार आमी आरपोरा नागवा पंचायत गोंयकारां वांगडा रावतले उबे, सरकारा वांगडा ना.